गोयांक सद्याक कोवीड सिट्युएशन सरकारच्या बेजबाबदार आनीक इनसेन्सिविटी खातीर इतली परिस्थिती गंभीर जाल्ली आसा, परिस्थिती हाती भायर गेल्ली आसा। आयज कितलेशा पेशंटांक सरकारी हॉस्पिटलांनी बेड्स मेळना, तांकां जमनीर निदान ट्रिटमेंट घेवपाक पडटा। ही परिस्थिती येवपाक पूर्णपणे गोंयचो मुख्यमंत्री आनी गोंयचो हेल्थ मिनिस्टर, कारण हांचो स्वार्थ ह्या कोवीड मॅनेजमेंटान गुंतलेलो आसा। आनी हे कोवीड सिट्युएशन एन्टायर तांचे मंत्रिमंडळाचे मंत्री, आमदार, पदाधिकारी हे करप्शन करपाक यूज करता। म्हणजे ह्या आजाराचो हेणी भ्रश्टाचाराचो एक वेगळ्या तरेन बाजार केल्लो आसा गोंय। आमी परत परत हांचे करप्शन आनी हांची सगळी करप्शनाची लिंक्स वेळोवेळी आमी एक्सपोज केल्ले। आमी परत परत सांगून सुद्दां साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जे तेन्नाचे आमचे मुख्यमंत्री दिगंबर कामत हाणें साउथ गोवाची जी गरज पळोवन एक बरें हॉस्पिटलाची येवजण त्या वेळार सुरू केल्ली। मनोहर पर्रिकरान ती क्रेडीट ताका वयतलो म्हणून तें काम बंद दवरलें। आतां समाव तें काम पूर्ण जाल्लें आसा। तेजे दोन फ्लोर खाली आसात, पेशंटां न्हिदपाक जागो ना, पेशंटां न्हिदपाक बेड्स ना, जमनीर न्हिदतात। आनी हे दोन फ्लोर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी करप्शना खातीर तें हॉस्पिटल, गोंयकारांचें हॉस्पिटल, जंय गोंयकाराचो पयसो त्या जमनीन गेल्लो आसा, गोंयकाराचो पयसो त्या हॉस्पिटलाच्या बांदकामांक गेल्लो आसा, हें हॉस्पिटल गोंयकारांक यूज जावपाक जाय। आनी हें हॉस्पिटलचे दोन फ्लोर हे प्रायवेट खंयचे तरी हॉस्पिटलाक हें विकपाचो प्रयत्न, पार्टीक दिवपाचें षडयंत्र हे दोगूय एक जावन करतात। आनी त्या खातीर हे दोन फ्लोर हे आजुनूय खाली दवरल्यात आनी आमच्या सगळ्या पेशंटांक जमनीर न्हिदयतात। हेंगेले श्राप हे कित्याक घेता काय म्हाका कळना। हेंचे जे करप्शन, मिसमॅनेजमेंट हे हाते भायर गेल्ले आसा, गोंयच्या लोकांच्या बरोबर आमचे पाशेंच पेड्ड्यार जाल्ले आसा। लोक जे सफर जातात कोविडा खातीर, तेंच्या खातीर आमी सरकाराक एक अल्टिमेटम दिवपाक करता। 15 दिसां भितर तुमी जर हे हॉस्पिटल पब्लिका खातीर ओपन करनात, कोविडाच्या पेशंटां खातीर हे हॉस्पिटल जर अवेलेबल मेळपाना मुखाले 15 दिसां भितर, जाल्यार आमकां भव्य असो मोर्चा ह्या हॉस्पिटलाचेर घेवन येवपाक तुमी मजबूर करतले। आनी हे एका पूर्णपणे तुमी जबाबदार आसतले। आनी तेजे नंतर एक दिसान आमी काबार जावपाक ना, आमी एन्टायर साउथ गोवा, ज्या साउथ गोवाच्या लोकांचो ह्या हॉस्पिटलाचेर अधिकार आसा, त्या लोकांक ह्या सरकाराचें षडयंत्र हे कशें करून डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल प्रायवेटाक विकपाक सोदता ते। सो 15 दिसां भितर सरकार जर जागो जालो ना, आपलो भ्रश्टाचाराचो एजेंडा काढून लोकांचो एजेंडा जर तेणें हाडलो ना, जाल्यार आमकां आनी गत्यंतर ना। आमकां हें आंदोलन छेडपाक पडटलें लोकांच्या खातीर आनी तें आमी करता। आमी एक क्लियर संदेश, क्लियर वॉर्निंग ह्या सरकाराक दिवपाक सोदता। आमी हें लोकांचें जें हॉस्पिटल आसा, हें डिस्ट्रिक्टाचें जें हॉस्पिटल आसा, आमी कदापि प्रायवेट हाका हँड ओवर करपाक तुमचो एजेंडा केन्नाच फुलफील करपाक दिवचे ना। ही तुमकां आयज आमी वॉर्निंग दितात। सरकारान कोविडाचे जो स्टॅटिस्टिक्स आसता, जो डेटा आसता, कोवीड पॉझिटीव जावं डॅथ हे मॅन्युपुलेट न करता खरें कितें आसा तें लोकां मुखार दवरात। असली फटींगपणां करून, मॅन्युपुलेशन करून ह्या कोविडाच्या हेजे कडेन तुमी मेतेर जायनाकात। ही शिटकावणी गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी तुमकां दिवपाक सोदता।